YouTube family, welcome back to our channel. कशे आहे तुम्ही? सजमत तुम सगळी बरी आहे म्हण आणि आम्ही आहे बरी. आयज आमना वॉल्टागे भयणी थिंग आहाय. सो तेंगे थिंग रावपा येयलोली. तेम 2 दीस रावपा यो म्हणलोले. सो मागीर जायते न्हू दीस वचपाचे. सो मागीर म्हणले या आनी हांव तेंगे वयर बॅल्कनी आहा. चय बरो दिसता न्हू व्यू. बरो दिसता. सो काल सावन पावस सारको आयज मातशें आसत दिलो हा आनी सगळ्या म्हगेले हिंदू भावा भयण्यांक सगळ्या कोण म्हगे विडियो चोयता कोण म्हगे विडियो चोयना तांकां सगळ्या हॅपी गणेश चतुर्थी. ओके सो लास्ट टायम मेळोन आसलेले खूब वर्सांनी मेळ म्हाका चोयता म्हाका असो तेगे फ्रेंडा थिंगा तो तेगे फ्रेंड आहा न्हू. सो तेणें सांगलें इनवायट केलो आमकां आनी 2-3 जाणांन केलो आहा. चोया पावल्या वयतलें नाजाल्यार तेच वयतलें बाबागेन ते वयतलो वॉल्ट. आनी आतां च्या बीन पिलें च्या बीन पीन आतां वयतो मगे माशेलां थिंग मातशें वचोन या म्हणलोलें. सो येयल्ल्या एकू पाटी वचोन येयलोलें. फस्ट येयलें तेन्ना मातशें रोखडें रावलें ना बीन कांय ना. सगळ्या विजीट मारीत येयल्लें म्हळ्यार ताका मातशें वचोन या रे म्हूण. आनी आयज पावस बीन ना न्हू. सो ताका लागून मातशें या म्हणलोलें. आनी वॉल्सचे आहा सकयल घरा कडेन. सो सकयल घराको तो काल आमी येयलो तेन्ना ती मामी बी येयलोली. सो तेंचे बरोबर तोय गेलो. आपूण रावता म्हणपा लागलो थिंगा. सगळे गर्ल्स पार्टी सगळे चेडवां जाता तो एकलो चेड जाता. सो तेगे भावागे चेड आहा न्हू. सो तेजे बरें वचपा हेडपा लागोन आपूण आय एम नॉट कमींग म्हणपा लागलो. सो मागीर येतलो सांजेर हाडटो ताका मागीर. ओके सो आयज चाये कडेन केलो तेणें पुरी भाजी. सो पुरी भाजी केलेली काडूं मेळना. बेगबेन च्या पिवपा पडटा. बेगबेन च्या म्हळ्यार लेट जाता उठपा बीन. च्या पिवपा लेट जाता न्हू. ताका लागून मागीर कांय हें केलें ना. आनी म्हाका साव व्यू बरो दिसलो सारको वयर बरो दिसता. ओके चल हांव तुमकां मागीर मेळटा माशेलांत वयता तेन्ना. आनी आमी चंय माशेलांत वचपा भायर सरलाय. आनी ते माशेन तुमी जाणाय आसतली लास्ट टायम वॉल्टा गेलो चंय गार्डन माशेन. सो तेगे थिंग गार्डन आहा चंय त्या माशेलांत वयताय सद्या आतां आमी. चंय स्कायलँड हाय म्हणून मरे चोयत चोयता. आनी हांव चंय वॉल्टा ड्रायव्ह कोता. मॉर्निंग फ्रेंड्स आनी हॅपी गणेश चतुर्थी तुम सगळ्यांक. ओके आयज लास्ट दीस न्हू. आयज पावोवपाचो गणेश. काल हाडलो आमी गेले न्हय विजीट आहलो आमकां. सो आतां मागीर वयतलो तांकां सगळ्यांक आमगे फौज. ओके मागीर दाखयता तुमकां. सद्या तेका माशेलांत वयताय. सो येयल्या गेली नासली आतां वयताय. पयर गेल्ली मातशें बट ते दिसा काडून ना तेणें. सो मागीर मेळटा तुमकां. चल मागीर मेळटा तुमकां. रोड मातशें हाय बरें नुस्तें हाय. आनी आमी आमगे माशेलांत पावलीं दाखयता तुमकां. चय सद्या क्लीन करूं येयलें न्हय. चिटी चंय कितली जालो हाय तेगेर. आनी चंय क्लीन मातशें जाता. आनी हेचंय मगे माशेन टायजू तें तुमच्या ओगराल म्हूण ओनोळकी मनशान दोत्ता तें म्हाका वळखता पयलींसान म्हूण ओगिराल तें वॉल्टा बीन सॉलीड बीत ताका. ओके हय टायजू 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 हय टायजू
¿Qué yolo? Okay, Daisy. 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 Sit. आणि आता वॉल्टाचं बीन बेग वर गेला. आणि ग मागे धरल्यार बसलो कडे हय ते वळखते आमकां वळखना तेक जा पर रे. आणि आता वयता भितर. ओके ते धांवले न्हेसोंक गेले दिसता. आनी वचय स्कायलन चोय तेन्ना पोर माशेलान फर्स्ट दिसा बेश्टी रोखडी गेलो न्हू त्या दिसा तेन्ना ब्लॉक्स काडून दवरलोले चोय तेन्ना डुयन बीन दवरलोले त्या दिसा व्हरपा सांवार घाली तो मागीर आमी येतो म्हणलो न्हू चोय तेन्ना काण बीन आतां घेवन हेयटा. कितें कोत रे तूं? कितें? बाबा बिल फॉर यू. तो आतां सगळी गोल्ड ते सोडल्यार आपूण बिल्ड कोत्तूय. तो कितें फास्ट घोट्ट तो. कितें बिल्ड कोत्ता? हावजू कोणाक? मामा डॅडाक काय तुका? मामा डॅडा. आनी तूं खंय रावपाचो? तूं खंय रावपाचो? कितें सांगता? मी न्यू स्टेइंग सामान हावजू चोय घरचे ते गेले. कितें रे टावर? तो टावर जालो न्हू तुगेलो ते खंयच्यान हावज जालो? हय चल गेला नाक केलें तुजें. तो मामा खंय? पॅरेट. आनी हेचोय मगे माशेन. सो लास्ट टायम वॉल्टर येयले तेन्ना लोसता ती येयले ना आहलोलें हें मगे माशेन. चोय मी मगे मोगा माशेन सगळीं मगे मोगा माशेन ना राग बीन दोचे सगळीं मोगा माशेन ना. आनी चोय सद्या ओदी न्हिदलो आहाय हॉलिडे आहाय न्हू गणसाची सो न्हिदलो आहाय. आनी चोय तेंगे माजर नायस कोताय. हंग्री मागीर दुदू दी. हंग्री दूध दी तेका चौका कोण नाही तेका. नायस कोताय चेश कोत नायस कोताय. आतां माजर कितें जालें? आनी आहा तेगे माजर सद्या हें माजरागे पोर आवय आहा तेगे दुसरे कडेन तें भायर आहा. आनी पॅरट दाखय तुमकां. पॅरट हेचय आनी हेचय पुसी सिंबू. ओ शिंबू हेगे नांव सिंबा. वो आनी हेचय पॅरट बॉम माता. Okay. Mama? Say mama. That's how it's say. Mama. Okay, bye. शिवण घालतच इथं. दिसती पडना म्हणटरी मामा म्हणटलो आयकया हें. म्हणनायचो म्हणटा तेन्ना दाखय तुका. आनी तेगे नांव सिंबानू हूंय स्मोकी हूंय. गे मामी हेगे पोर तें दोयेलें स्मोकी. आनी वो तेंगे वेलंकिनीच आयबीण आहा दाखय तुमकां. असे हॉटेल हां होरे बीन मग सजमावचे. आनी चोय वेलंकीन सायबीन माय
सो आतां वयता सकल उठायन घालता सगळ्यांक न्हिदलो हाय हूंय ओके हू I'm going. It's okay. Okay. चल मागीर मेळटा आनी न्हू तें स्मोकी म्हूण दाखयलो चोय तें काळेशें माजर आहलो चोय तेणें चोय पील काडलाय दाखयता तुमकां आवय स्कायली स्मॉल वन बारकेली आतां म्हयनो लेगीत जावचो हा तांकां आनी ही बोणटेंगे व्हडली येडू हें व्हडली बोणटेंगेली हें फस्ट काडलोलें एकलें आनी आतां 3 जाण आनी आतां हो मस्ती मामा म्हणल्यार म्हणना बोट काड मामा म्हण रे म्हण मामा मामा बोट काड बोलटा आनाचो भायल्यान पावस आनी न्हू गाडी साम मेळ जालो आहलोली वॉल्टर गेला गाडी धुवपा सो थिंगा आहा तें लागींच आनी हेचो वियोली बरी आहाय न्हू बरे पुरे दीस मासी तेंची येते आहा हेचो सो मागीर वॉल्टर येयलो म्हणटा मागीर वयतलीं घरा आनी आतां आमी वयताय घरा चल चय मातशें आनी हें चय तें वयताय रे आमी घरा झाड बरें आहाय तेगेर पूण केन्ना भितर बीन सोदता तेन्ना चिंतीन सोराय आं कॅमेरा आहाय ते कॅमेराचेर दिसती पडटाय आनी तेका सोडलोलो उत्ता पेट्या चल मेळटा तुमकां मागीर आनी ओडुना आमी च्या बीन पीन जाल म्हणटरी तेगे भयणीगे गोना गरोवपाक गेलोलो सो गोरोयनसन तेणें नुस्तें हाडलां दाखयता तुमकां आनी हेचय हें चल गरोयनसन हाडला हिचो एक कुल्ली कुल्ली हें चल तेणें गरोयन काडला आनी गरोवपी मनीस असोय भायल्यान निवड करता असोय हय ते फ्रेश गोंय येयलें जाल्यार असलें फ्रेश नुस्तें खावपा मेळटा थिंग कांय मेळना आयसाचें ओके आनी रांदून जालें आमगेलें आमी तेका रावतालीं सो तो गेलो आहलो येवचो आहलो न्हू सो आतां येयलो म्हणटरी आमी जेयताय चल मागीर मेळटा तुमकां आनी आमी येयले घरा कडेन आनी फॉर सम रिजन फ्लॉसी येयले ना सो त्या थिंगा आहाय म्हळ्यार भयणी थिंगा आनी आतां आमी वयताय देव चोवपा सो आमगे इन्विटेशन आहलें एक 2-3 कडेन ओके सो तुमकांय दाखयता आमगे सायडीन चड सगळीं हिंदू घरां तेच्या इशान सगळीं आमगे सरावंडींग आहाय तितलीं हिंदू थंय थिंग पासून मुखार सो हांव तुमकां दाखयता मागीर आनी वचपा भायर सरलें आनी वयताय रे अशी चय वयताय आमगे जाजऱ्यांगेर आम गणपती चोवपा वयताय कोण आहाय मिस तेंगे जाय थिंगा आनी होचय तेंगे गणपती सो डेकोरेशन बरें केलो तेमी लायट बी बऱ्यो घायल्ल्यो तितून भितर आनी ती वयर आहा ती तेंगे हें माटोळी म्हणटाय तेका सो डिफरंट कायंड्स ऑफ फ्रुट्स घालताय ती आनी वेजिटेबल घालताय तितून आनी झूम केल्यार मातशी लायट हें जाताली सो झूम केलो हांवें हो आहलो तेमगेलो फर्स्ट आमी एक वचोन येयलीं आतां वयताय दुसरे कडेन आनी हो आहलो आमी सेकेंड थिंग गेलो न्हू तेंगे थिंगा हवूय आमगे शेजऱ्याकू सो तेमी सांगलो आमकां थिंग गेलो आमी सेकेंड
आणि आता वयताय आनी एक तिसरी कडेन सो देवूतीन वयताय आनी आतां बायकान वचूंक पडटा मातशें ओके वचून दाखयता आनी आमकां नेवरी आनी लाडू दिलायचे सॉफ्ट ड्रिंक थिंगाय बी दिलो आमकां तुमी दिलें नाय म्हणचे म्हाका काडूंक उगडास ना आमगे बच्चा पार्टी स्कायला नावाचं करना बघले अजय येलो आणि आता पावली घरा आणि याचं हे हेळटाय अजय हे घे केड ना गे पण गो गडपान हाडले आणि अचय स्कायलान आपण घेना चय तांकां चय नायस रे तेशको कितको हें कोत्ता रे स्कायलू यू लायक आणि आतां आमी पावली हिंगा मळार हांवें फ्लसी एंड करूं म्हणून सांगलें फ्लसी आपूण एंड करना हांवें धांवलें तेशा नायटी घालना हांव आपूण म्हणजे सगळी बसून थंय हें थंय धांवलें तशी स्कायलू स्कायलूचे मिस्टेक आनी तें आसता पांय वयर काण आलो येयलो मू ओके सो हांव हिंगा मुगे व्लॉग एंड कोता जेवणा आपयलो हांव म्हाका फ्रेंडान सो आयज इसवण न्हू मागीर पाव दिवपा वयतरी सो इसणा आनी पेट काडपाचो चया फोन मारल्यार वचपाचें हिंग जेयता हांव पयलो पूण मागचें नासताय ओके आनी हिंगा काबार करता विडियो सो तुमचो लायक जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय सब्सक्राइब कराय ओके टिल देन टेक केयर बाय बाय